पाउँछिनान् वार्तोलो बोक्न सोकाट भोरुन भावनान् पहिलेच पाउटियास तुझ्या जीवनात जेजूक्सेम कुंगारान जेजूक्सेम कुंगारान संतोष तुझो वास वर्णून कुत्रा पाउँछिनान् वार्तोलो बोक्न सोकाट भोरुन भावनान् पहिलेच पाउटियास तुझ्या जीवनात जेजूक्सेम कुंगारान जेजूक्सेम कुंगारान उल्लास उल्लास अभिनंदन साम तुझी मुक्तीची नंदन उल्लास उल्लास अभिनंदन साम तुझी मुक्तीची नंदन जिने आमना गुना देण्या फुलन परमळदी चाराय कोनशा जिने आमना गुना देण्या फुलन परमळदी चाराय कोनशा कालचान तुझ्या जायला जेजू भाव तुझो विसरनाका जिणेन करूंक मुक्तासो अत्रेक तुझो सदा जेजूक सेवसो उनो केदीन सांगनोसो उनो केदीन सांगनोसो कालचान तुझ्या जायला जेजू भाव तुझो विसरनाका जिणेन करूंक मुक्तासो अत्रेक तुझो सदा जेजूक सेवसो उनो केदीन सांगनोसो उनो केदीन सांगनोसो मुझ्या काळजांत येताय काळजांत रावून मुजी जतन घेताय हांव पातकी तरी तूं काळजांत रावताय सर्गीच्या मानांत म्हाका पोसताय उंड्या रुपार मुझ्या काळजांत येताय काळजांत रावून मुजी जतन घेताय हांव पातकी तरी तूं काळजांत रावताय सर्गीच्या मानान म्हाका पोसताय सोमिया अत्रेकता काळीज मुजे तुका हांवें सेवच्या तुजो मोग करच्या सोमिया अत्रेकता काळीज मुजे तुका हांवें सेवच्या तुजो मोग करच्या
उपरांत काळोख जाता फूल फुलता तें तशेंच भावून वेता पूण दैवीक सकत म्हजेर सदांच आसता म्हज्या जिवितांत संतोष लाभता दीस उदेता उपरांत काळोख जाता फूल फुलता तें तशेंच भावून वेता पूण दैवीक सकत म्हजेर सदांच आसता म्हज्या जिवितांत संतोष लाभता सोमिया अत्रेकता काळीज म्हजें तुका हांवें सेवच्या तुजो मोग करच्या सोमिया अत्रेकता काळीज म्हजें तुका हांवें सेवच्या तुजो मोग करच्या कुटुंबीक समजूंल्या आमी करा देवाच्या उंडो वायन रुपांतर करून तोडीन क्रिस्ताच्या भक्तीन मुर्बे लायल्या आमी जेवणाक सोम्याचे सुत्रे कोट्या बांदान मोगाच्या सोम्याचे जेवण बलिदान संगीचे पवित्रान दिता समाधान सोम्याचे मरण जिविता कारण जीवन परवशा किरण सोम्याचे जेवण बलिदान सर्गीचे पवित्रान दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण जीवंत बलवशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो मोगाचेनो ह्या यंकरिस्ताच्या मेसा भोंवती हाजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक मोगाचो हार्दिक स्वागत आज आमचे नेणतुले भुरगे रिशोनाक रास्ता पयले फावटी जेजूक ताच्या काळजान सेवूंक आयते जालां साबार दिसा तावन तयार करून राखून रावल्ली संतोशाची घडी आज उदेला एवंकरिस्ताच्या सक्रामेंता मारिफात जेजूक सेवचे बाग ताका फावो जाला आसता जेजूची पवित्र कूड आनी रगत ताका गठायेन आनी बोळान बरोवन दी कुमगारान जेजूक सेवन खाल जावन जियोंक आनी ताचे कुरपे बेसावांचो शिवोर ताचेर भरपूर मापांनी वाळून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीपणी मागया आज रिशोनाच्या जिणेंत व्हरतो दीस आज पयल्या कुमगारान जेजूक ते सेवता साबार तेंपाची तयाराय आनी ही तयाराय सगळी जावन आज हांगासर आल्तारी समोर हजर आसा आनी तुमी सर्वां ताच्या संतोशांत वांटेली जावं हांगासर आयल्यात आज आमी ह्या भुरग्या पासत मागता तशेंच निरंतरी ताचे पासत मागोवंक आमी फुडें सरया ताच्या आवय बापायकी आमी अभिनंदन पाठयत आसतना तांकांय देवाचें बेसांव गरज आसा तांचे पासत आमी मागया अशें रिशोनाच्या सांगाता मेळोन हें अर्गां बलिदान भेटूंक आमी आयज थंय जावया हांव म्हणपाक की सपदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव
म्हजो गोंयांत सारून सांगता मनान चिंतून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसत तुवें सदांच संवकार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस प्रादेवलांनी विनंती करात म्हूण सपदवेदा देव आमची काकूट करून आमची पातकां बगसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो सुमिया काकूक सुमिया काकूक क्रिस्ता काकूक क्रिस्ता काकूक सुमिया काकूक सुमिया काकूक महिमा देवा पुस्तकी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेश्वरा देवा सखी चाराया सपदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजवाक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थना समया जेजू क्रिस्त आमच्या सडवंदरा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उडासाक हो आजापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडे अशें तुझे सडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान अदीक भरून क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सांत पावलोन कोरिंथांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसाप भावा भयणीनो आमी देवा कर्गान दिवंक सेवता ती संस्करलेली कास क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करतानाय आनी आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताच्या मास्सान आमकां वांटेली करतानाय आनी आमी जायतली जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता कित्याक आमी सोमेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाता देवाचे उतर हे साकून पळया सर्वेश परकितलो स्वातिको
सांगून पळया सर्वेश्वर कितलो स्वादिको. माझे सवे मेळो सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी ताचे नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो. आनी आयकून म्हज्या कश्टान वरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. सांगून पळया सर्वेश्वर कितलो स्वादिको. सांगून पळया सर्वेश्वर कितलो स्वादिको. Jiwondo segitam delolo zokon wundo kata to satna jietolo. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. जो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्या वेळी जेजू लोकां लागीं म्हणालो, हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जीव हो हुंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत म्हणजे हांव दिता तो हुंडो म्हजेंच मांस. तुमी मनशापदाचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मगच्या भाव भयणीनो प्रत्येक जावन रेशवना. आज कुशी गी, आज मस्त कशी न्ही. आज मस्त कशी कित्याक म्हणून जाल्यार एक कुमगार तुका मेळटा. दुसऱ्या कुशेंत वांटेली जावन पुरो आयल्यान तुजी घरची कुटुंबाची न्ही खुशी जाता. मस्त जाणां आयल्यान तुजेच खातीर आयल्यान ती. आज तूं केंद्र बिंदू तूं सगळें कॉन्सन्ट्रेशन तुजेर आसा. अशें आसतना आज कुटुंबाची तुमी सगळीं सांगत आसतना रिशोनाक सर संतोश. पयलो कुमगार म्हणटा आसतना विविध रुपांनी हाचे विवरण आमी दिता. हांव सगळीं विवरणां सारकींच. हांगासर आमी कितें म्हणटा जेजू आमचे थंय येता. उंड्या रुपार येता. उंड्या रुपार मात न्ही तो मस्त रुपांनी येता. पूण उंड्या रुपी घेवचे एक आमकां विशेश भाग. कित्या खातीर येता? वाय शूड ही कम? कित्या खातीर ताणें येवचें? आमकां सोदून कितें येवचें? जेजूचें एक नांव आसा. तें नांव आसा इमॅन्युएल. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे संग. म्हणजे सगळ्या क्रिस्तांव धार्मीक विवरण कॅटेकिझम इज देव आमचे संगत. हे जो देव धर्माचे कितें विवरण आसलें ताका इल्लेशें व्यत्यास आसता. जो देवान कितें आसलें म्हळ्यार देव यावे पयस ताका आनी आमकां संबंद ना. देवा मुखार कोण पडटा तो उलपन येता, नाच जाता. देखून मोइजे सिनाय पर्वत सोडल्या उपरांत तो परजळी जाल्ले पळोवन लोक परत धणी शेवटलो भियेलो. देव म्हळ्यार बें दिसता. जेजून तें सगळें बदलयलें आनी म्हणालो भियोंक कांय ना, हांव तुमचे सांगता. गॉड इज विथ अस. सो सगळें कॉन्सेप्ट बदल. देव एक सुपर पावर म्हणचे तोंदर. देव पर्सनल वैयक्तीक म्हणचे चिंता पडलें. आमचो बाप
देव म्हळ्यार खंयची की सकत नांवच सांगून असले खंय वड सकत तशें न्ही आमचो बाप आतां हो आमचे सांगता जियेव आशें अशें तो आमचे सांगता जियेतना वर्ती कशी त्या सांगतपणांत कितें जाता म्हणून तो सांगत आसतना कितें जाता सांगत आसतना सामान्य जावन ह्यो संगती जातात इफ यू वॉन्ट टू गो फास्ट गो एलोन इफ यू वॉन्ट टू गो फार गो टुगेदर एक भोव अपुरबायचे आफ्रिकान सांगणी तशें म्हण सांगल्यार तुका एक वेगळी वचूं जाल्यार एकल्याक तुशी पूण तुका मस्त पयस वचूं पयस म्हळ्यार डिस्टन्स वायज न्ही किलोमिटर वायज न्ही पूण कितेंय तुका साधन करूंक जाय कितेंय एक व्हड जबाबदारी तुका घेवंक आसा त्या वेळार सांगता वच एकल्याक तो वचून फायदो सांगतपणाक तो हें सकत आसा इन आवर टुगेदरनेस कॅसल्स आर बिल्ट आयरिश प्रवर्ब गाद मातू आयर्लंडाची तशें म्हण सांगल्यार एक एकल्यानीच व्हड कामां केल्ली नात आसूंक पुरो एकल्याच्या नांवार पूण ताका उरलें कडीक कुमोक दितात दाखल्याक कोण एक बांदप बांदतात तुमचें तें नांव ताचें आसता ताणें बांदलें विश्वेश्वरय्यान अणेकट्ट बांदलें तो एकलेच वचून पातोर बांदून सिमीट घाल्ली न्ही सगळें टीम आसा थंयसर देखून इन आवर टुगेदरनेस कॅसल्स आर बिल्ड देखून सांगत आसल्यार कितें जाता कितेंय साधन करियेत अशें आनी एक सांगणी आसा टुगेदर वी स्टँड डिवायडेड वी फॉल आमी सांगत आसल्यार रावता एक एकलो आसल्यार पडटा असले मस्त विस्नार उतरांनी आमी सांगत रावलेले कितें सर जाता म्हणून सांगलें आसा सांगत रावलेले कितें जाता थंयसर बोळ आसा एकवट आसा सकत आसा धैर्य आसा आनी ताचे केसर संतोश आसा समाधान आसा देखून जेजू म्हणटा हें सगळें दिवंक हांव येता आय वील कम एंड स्टे विथ हांव येवन रावता हांव इमॅन्युएल हांव तुमच्या सांगता येवन रावता देखून ह्या सोमयाक स्विकार करूंक रिशोना आज हांगासर आसा सोमयान ही उतरां सांगल्यात सगळ्या वांजेलांत तो आमच्या सांगात रावूंक कशी व्हरता म्हणल्या खातीर हेर दोन कोटेशन आमी उगडासा काडचें जाल्यार उल्लेख कोण दोग वा तेग खंयसर दोग वा तेग म्हज्या नांवी सांगात मेळटात थंयसर हांव आसा एक एकलो तासाय जाल्यार हांव आसा ओके पूण जेजून स्ट्रेस केला दोग वा तेग मेळटा जाल्यार हांव थंय आसात गॅरंटी ताच्या उपरांत जेजू म्हणटा हांव दाखपाल तुमी फाटीं म्हजेच सांगाता रावा तुमी फळ दितात नाजाल्यार तुमी सुकोन येतात तितलें एक अपुरबायची उतरां देखून सोम्यासचे सगळो उद्देशच आमचे सांगाता रावन आमकां जीव दिवचो सकत दिवची आमी फळां बरी जावचे बरी करचें समाधानान आसचें बरी करचें म्हजो संतोश तुमचे थंय आसचे खातीर आनी भरपूर जावन तो तुमकां लाभचे खातीर ह्यो संगती उलय सगळीं उतरां आमकां दादोस करचींच आसा देखून आज रिशोनाक हो समी हांव तुजे थंय येवंक आशेता तुजे थंय रावंक आशेता म्हणसो ताचे थंय आज येता आमी सगळे संतोश पावया एक कोटेशन आज किंगी हांवें वाचलें आमचे कीबोर्ड आसा कंप्युटराचे जावन मोबायलाचे तातूंत आल्फाबेट ABCDEFG तातूंत अशी मांडावळ आसा QWERTYUIOP तातूंत कितें सांगलां म्हणून सांगल्यार एवरी टायम आय लूक एट द कीबोर्ड आय सी दॅट यू एंड आय आर ऑलवेज टुगेदर बरी अपुरबायची चिंता म्हळ्यार यू म्हळ्यार आल्फाबेट यू आल्फाबेट आय ती सांगत आसता देखून हो एक व्यक्ती म्हणटा हरये पटी थंय पळयतना यू एंड आय आर टुगेदर आज आमी सांगूंक शकता रिशोनान सांगीत यू एंड आय म्हळ्यार तूं आनी हांव सांगता आसा आनी जेजूय सांगता तूं आनी हांव यू एंड आय आर टुगेदर देखून आमी सांगता आसा म्हूण म्हणटा देखून जेजू सांगात कोण चड आनी चड व्हड मापान आपणाच्या काळजांतूच जेजूक स्विकार करून बघूंक वेच्या रिशोना थंय आमी संतोश पावया आनी असल्या एका अपुरबायेच्या देण्या खातीर अर्गां दिवया तुमकां रस्त्यांक फुडें सरच्या रिशोना पसत सम्या समोर दवरूंक आमी कशी व्हरता तशेंच ताच्या आवय बापाय पसती ताच्या कुटुंबा पसती आमची मागणी उबारी सभा चलनवरच्या पापा साहेबांक सबीसपांक एजाकांक धर्मिकांक तुज्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जिणी जियो जायसची दैवीक सकत लाभय म्हण मागता बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थी मनोभावान आनी सेवेच्या स्पिरितान लोकांची सेवा करूंक तुज्या जाणवायेन भर म्हण मागता बापा तुजे मागणे आयक
सर आमच्या पिडेस्त भावा भयणी तुज्या मोगान भर. तांकां बरी भलायकी आनी पिडा सोसूंक कुरपाला बय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आय. आज आमचे रिशोना पयले फावटी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत सेवताना तुजें जिवीत ताच्या काळजान वाळय. जेजू थंय सदांच एकवटान रावूं ताका कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आय. रिशोना क्रिस्ती कुटुंबान जल्म दिवन बरी आवय बापय आनी सर कुटुंबाच्या सांद्यांक दिलाय. तांकां बरी भलायकी संतोश समाधान दी म्हण तुज्या बेसावांनी बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आय. तुज्या पुताच्या पवित्र जेवणान भाग घेवन हांगा हजर जाल्ल्या सर्वांचे तुजी दैवीक सकत वाडोवन दी. तशेंच पवित्र एवकरिस्तान सदांच भाग घेवन कृपा लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आय. हकुळदार बापा तुजे समोर वोट बाबतान आमची मागणी उसार सांगल्यान प्रत्येक जावन ही मागणी आज जेजू कुंड्या रुपी स्विकार करूंक फुडें सच्चार शेवना पासून ताच्या आवय बापाय पासून आमी भेटयल्यान तांकां तुज्या आशिर्वादांनी नेटय. तशें संगसर जमलेल्या आमच्या समेस्तांचेर जें बेसांव घाल ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. तुझ्या पायांतळा मन दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. सर्वेश्वरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पित तुका पुंडो अमको वासो मनशा पौराण केलो प्रितुमेंतो दिल्लो कर तू ओवडो आमकां जिविताचो केवणाऱ्यांक काणिको तुज्या पायांतळा मन दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून एकवट असो आनी शांतीच्यो कुणा गोवान सवण आनी दाखय सवायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणाचो एक बुडो आनी जायत्या दाखोवचो एक वायन आमी करून घेता तशें तिस्त जेजूची कोण्या रगत घेतल्या आमी समेस्त शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जाय सक क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेश्वराक उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसूया. वैवशामी करू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेद राणी सासनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व ते आमी तुका दिन वसूंक पावो. हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वस्तेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वस्ता जाल्यार तुजें सामकां नेक देणे. आमच्या दिन वसण्याच्या प्रार्थना तुजी वडवी बिलकुल चडना तरी असलें प्रार्थना करूं क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबारास सर्वेश पत सराही संसार
भरला तुझ्या वैभवा सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येतात आता जय सगी तुका जय जय बापा खरंच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर ज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश मारून ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारुतले हे म्हज्या आवडा साक करात भावार्थ सगळं परगटुया जो जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरण आसा आनी पुनः जिवंतपण समी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सगळो आनी सरपणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्याक कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस प्राके प्रतिमेचे विस्तारले जे पवित्र सभेस उडासकर फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पीटर पॉल सल्लान आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान तूं वाडय पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी इश्टागत मेला समेजता जे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम समेस्तीची दाय कर म्हूण आमी मागता ओंकार मरे देवाची माये संगती भगिनी दम दिता आनी सर कळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थना दैत घेवन म्हणशा तुझे नाव पवित्र तुझे कायम तुजी कशी आमचो दिसपतो त्रास तुमकां आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्तिता आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून देख नाका सर्वेस्परा सर वायट देव करिबा दया करून हे जिवितांत सवस्त आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर अतिरिक्तलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन स पातकांतली सुटय आनी सर्व आकंतंतली वाटय कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दम दिता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार तुजे दिश्ट घाल ते कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसो तुमच्या सवे आसो एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेणे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळत देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी आमकां शांती दी
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडची ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली सहभागी देवाच्या बाग म्हाका फळना पूण देवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. हांव सगळींचो जिवो आनी खरो उंडो संवसाराक देव आयलोलो. सगळीं आसच्या म्हज्या मोगाळ देवा बापा मोगाळ तुमकां धाडलोलो. जर मांस म्हजे खातात रगत पियेतात नवें जिवीत जोडतल्या. म्हजे मांस करें खा रगत करें पिवन सस्नीक जिवीत सोन दिता. हांव सगळींचो जिवो आनी खरो उंडो संवसाराक देवोन आयलोलो. सगळीं आसच्या म्हज्या मोगाळ देवा बापा मोगाळ तुमकां धाडलोलो. जर मांस म्हजे खातात रगत पियेतात नवें जिवीत जोडटल्या. म्हजे मांस करें खा रगत करें पिवन सस्नीक जिवीत सोन दिता. तूं सामचें जिवीत देणे मोलादी जेजू सडवून दारा. तुका अत्रेता तुमच्या ग्लालेता जिविताच्या वंद्या. म्हज्या काळजांत आयल्या मोगाळा जेजो हांव तुका अर्गान दिता. आयचो दीस तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका दीन वाचतां. जेजो तूं सदांच म्हज्या काळजांत राव. तुज्या शांतीन आनी मोगान म्हाका भर. जेजो आसताम हांव तुका चड आनी चड काळजां चलोवंक आदार दी. जेजो म्हाका बरी आवय बापय भाव भयणी पोदोर मोदन आनी मोगाळ कुटुंबाचे सांदे दिल्ल्या खातीर हांव तुका वंदितां. आज तुका पयले फावटी सेव तयार केल्ल्या बिगार बापा टिचरेक आनी सिस्टरीक दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गान दिता. आयचो दीस आम्हा सर्वांक ह्या सर्गीच्या जेवणांत भाग घेवंक फावो केल्ल्याक अर्गान दिता. अर्गान तुका सम्या जेजो अर्गान तुका सम्या जेजू होगलाब तुका सम्या जेजो होगलाब तुका सम्या जेजू वंदन तुका सम्या जेजो वंदन तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सम्या जेजो स्तुती तुका सम्या जेजू. Sumia
बोलावडा आनंदा अर्गांदिता तुका समिया सगळ्या म्हज्या मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका समिया काळजांत म्हजे तुझे बिडार केलाय देखून अर्गां तुका समिया अर्गांदिता तुका समिया सगळ्या म्हज्या काळजांत देवाशी मन म्हजे उपकार तुजो बावडून बोलावडा आनंदा अर्गांदिता तुका समिया सगळ्या म्हज्या काळजांत सगळ्या म्हज्या काळजांत प्रार्थना बापा ससनाक तुझ्या दैवीक सुखान वांटो घेवन तूं आपयताय तो दीस पावसर माई पसान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरावर त्या सुखाची सुफळ कळा जेजूची आमरीक कूड आनी रगत आमकां दिताय दिनवाशी काळजांनी आमोगाच्या जेवणां वांटो घेतिल्ल्या आम्मा समेजता तुवें बसलेल्या ससणे आनंदाच्या जेवणा पावय क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वसणयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे उडुपार आतां आशीर्वादाची रीत आसता सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पास्को सगूट भक्तीन आनी बावर्तन संभ्रम तुमकां फावो करताय भगवान माय संगीत तुज्या पुताचे कश्ट मोर आनी जिवन पोरणी हाडून आमकां दर्जनच्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तुजो आशिर्वाद घाल तशेंच ह्या बेंतिणेचेरय तुजें आशिर्वाद आसूं आनी आमचे यात्रीक पॉयंट संपोवन सर्गी राजाकीम तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. आज पयलो कामगार सवलेल्या रिशोनाक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी ताच्या आवय बापायकी ताका बावर्तांत वागयल्ल्या खातीर अभिनंदन देवाचे आशिर्वाद सदांच तुमचेर आसूं. आतां कोंत आनी बेंचेरांनी दिता भुरग्यांक भाग्यवंतु केस माये शरतीनी आमचे शेकाये सर्गा संसाराचे राणीये पावतू आमकां हर एक घडये हे भाग्यवंतु केस माये शरतीनी आमचे शेकाये सर्गा संसाराचे राणीये पावतो आमकां हर एक घडये बापा खुशे खातीर जावून हे भाग्यवंतु केस मागे शरतीनी आमचे शेकाये सर्गा संसाराचे राणीये पावतो आमकां हर एक घडये
सक्रामेंता पैकी प्रमुख सक्रामेंत जावन आसा एवकारिस्त आनी ह्यो सक्रामेंत आमी परत परत घेता जेजू संगी आमचो बांद एकवट परत परत आमी घट करता तर आतां रिशू मुखार येता आनी ताका आयती गेल्ली बसका स्विकार करता एवकारिस्ताचो सक्रामेंत आज पयले फावटी रिशून घेतला आसतना ताचो संतोष आमचे संगी वांटून घेवच्याक ते ह्या सोबीत सुंदर वेदीचेर सोंपता आनी ताका सांगात दितात ताची आवय बापाय मनीस राजू स्टीवन क्रास्ता आनी लाविना ज्योती क्रास्ता ओके आतां रिशूची पोदोन आनी मोदोन मनीस विशेंत क्रास्ता रिना डिसोजान मुखार येवचे आनी मुखली बसका स्विकार करची आब आनी व्हडली माय मनीस सावेर क्रास्ता आनी फ्लोरा डिसोजा तशेंच सेलिना डिसोजा मुखार येवचे मुखली बसका स्विकार करची आतां हांव उलो दिता सरवाड्याकारांक तशेंच कुटुंबदारांक मुखार येवचे आनी मागण्या विधी चलोवन व्हरच्याक बापाचे पुताचे आनी पवित्र मोगाच्या न्हू आज आमचे भुरगे रिशोनाक ताच्या जिवनांत व्हरतो दीस पयले फावटी तांणी क्रिस्त प्रसादान जेजूक आपल्या जिवनांत स्विकार केलो संतोषाचो दीस आज जावन ताणें जेजू सवे विशेष इश्टगतेन जीवन सुरू केलं आपल्या काळजांत जेजूक सेवल्या रिशोना सांगाता जेजू आमच्या समयांक गीत गावन वंदया आनी ताचें नांव गजोवया सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गान तुका सर्गे खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गान तुका मोगान तुवें तुकाच भेटोवंक दिलो म्हाकाच तुवें दिमच्या खुर्सार मेलो हुंड्या वायनान तुका समर्पिलोय सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गान तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गान तुका किरकोळ रस्नेक म्हाका उंच बारलोय मासारतान तुज्या म्हाका पोसलोय सर्गी खाणान म्हाका धादोस केलोय सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गान तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गान तुका हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केले तरी ते मरण पावले पूण सर्गात हांव देवान आयिल्लो उंडो तसलो न्हय कोणीय तो खायत जाल्यार मरचो ना हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिव उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास देवाचें उतर हें
जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो ताका सविल्ल्या आम्हा सर्वांक खरें जिवीत फावो करता. ल्हाना भुरग्यांतय जेजूक व्हरतो मोग आनी हुस्को. ल्हाना भुरग्यांक म्हजे शर्शीन येवंक सोडा, तांकां आडायनाकात म्हणटा जेजू. आज जेजून आमच्या रिशोनाचो विशेष रितीन मोग केला आनी तो ताच्या काळजांत आयला. ओरत्या उमेदीन रिशोना ह्या दिसाक राखून आसले आनी ह्या दिसा खातीर बरी तयाराय ताणें केल्ली. आज ताचे थंय आसतो संतोश सदां काळ ताच्या जिवनांत आसूं दी आनी रिशोनाचें मुखलें जिवन माया मोगान वाडोवन दी म्हूण आतां आमी रिशोना आनी ताच्या कुटुंबा खातीर मागया. जेजू सर्वांचो मोग करता, तरी भुरग्यांचो तो विशेष मोग करता आनी भुरग्यांक म्हजे शर्शी येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात म्हणटा. आज जेजूक रिशोनान विशेष रितीन मोग केला आनी तो ताचो काळजांत आयला. फाटल्या दिसांनी रिशोनान जेजूक ताच्या काळजांत सेवंक तयार केल्या आनी आज जेजूक सेवन ताका संतोश जाला. हो संतोश ताचे थंय सदां उरोवन दी आनी जेजू ताची जिणी अर्थभरीत करून दी म्हणून आज आमी ताचे पासत मागया. सर्गींच्या बापा, आमच्या दुवेक रिशोनाक क्रिस्ती भवार्थचे देणे दिला. हो भवार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केले. जेजूची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदां लाबून तसो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा, आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, आज रिशूच्या पहिल्या कुमगाराच्या संभ्रमांत आमी वांटेली सतना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, आज हांगासर जमा जाल्ली आमी रिशोनाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाल संदे जावच्याक तुजो आदार मागता. मोगाळा जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. रिशोनाक आनी आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्घा दिता. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा. तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, रिशोनाच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पोदोर मोदोर जावन ताच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमांतय संतोश पावतना रिशोनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागता. मोगाळा बापा, आज कुमगारान तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिला. हांव म्हाकाच आतां जेजूक संपूर्ण दिता, समर्पण दिता. तसो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर. ताचे परी जन्मयेन आनी देवबिरांतेन वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी. जेजू, म्हज्या मोगाळ मम्मी डॅडीचेर, भाव भयणीचेर, इश्टांचेर, शिक्षकांचेर, पोदर मोदरणीचेर आनी सैऱ्यांचेर आनी आमचे पासत वावरल्या सर्वांचेर तुमचे बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आतां ही आमची सर प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देवा बापाक पटोवन दिवया. आमचे बापा सर्गींच्या, जे नांव पवित्र जावं, जी राज आमकां येव, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकयल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगस आनी आमकां दादल्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. जेजूच्या मायेक वंदन करून आतां आमी नमान मरिये म्हणया. नमान मरिये कुटुंबान भरले सुम तुजे संगाता श्रेमते तुसे देव आनी सदैव पॉल जगसीचे जेजू बो माये आमा पासो विनाश कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. बो भाग्यवंतीन दारेक नमान करून आमी आतां आनंद बापाक म्हणया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. मन अंकार मोरये देव पुता
मुगाळ पुत्र सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कुर्सुचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. एक कट करच्या द्वारे वांटून घेता ताचे सांगता ताच्या कुटुंबाच्यांनी सांगात दिवचो. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself. कुमगार झालो, पहिलं कुमगार झालो. काल होता, काल बघता तुका संतोष बघताय, खुशी जाताय, डान्स करीचे बघताय. काल होता संतोष होता या संतोष बघता काही. सो रिशनाक साबार बोगणां आसात ते आमच्या मुखार दवरूंक आश येता, पूण ताजी बोगरां आतां ते फुडें येता आनी बोगणां कंतारा रुपार गिता रुपार आमच्या मुखार दवरूंक आश येता. संतोष भरला मोजा काळजान आनंद प्रकाशता मोजा आत्म्यान उल्हास निशेता सगळ्या कुडीन जेजून चला देखून कुमगारान ताच्या येण्यान बुडल्या संभ्रमान जेजून बोरला म्हाका बेसावान दादोस केला आपल्या कूड रक्तान. हो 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 म्हजो पयलो कुमगार आयल्या म्हजे भितर सर्गी कुवार हांव ताचे तो म्हजो आनी मुखार जिने पयनाच्या हर एक मेटार. हो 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 म्हजो पयलो कुमगार आयल्या म्हजे भितर सर्गी कुवार हांव ताचे तो म्हजो आनी मुखार जिने पयनाच्या हर एक मेटार. लाभला म्हाका कांसर्गींचे काणगे आजाचे विस्मिताचे काणगे जेजूच्या मस्रक्ताचे हर एक मिसान ताणे मोगान दिवचे ताचे बरी म्हाका जावंका पोवचे चलता म्हज्या जिणेक फाटाय हाडचे कुरपे बेसांवांनी सदां भरचे. हो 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 म्हजो पयलो कुमगार आयल्या म्हजे भितर सर्गी कुवार हांव ताचे तो म्हजो आनी मुखार जिने पयनाच्या हर एक मेटार. हो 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 म्हजो पयलो कुमगार आयल्या म्हजे भितर सर्गी कुवार हांव ताचे तो म्हजो आनी मुखार जिने
पैनाच्या हर एक मेटार. घट्ट एक ताळ्याचो आवाज रिशोनाक घट्ट. भायर देव पावसा रुपार ताका ब्लेस करते आसा. आमी आमच्या क्लॅपा मुखान ताका ब्लेस करया. दया कर न घट्ट. आता रिशोना ताच्या फ्रेंड्सांक हांगासर जमल्या सर भुरग्यांक काणीक दिवंक आशेता. तर सर भुरग्यांनी मुखार येवचें आनी ताची काणीक स्विकार करची. रिशोना तुमचें नांव सांगचें. क्लासीसार ना विसरून वचोंक पुरो. नांव सांगचें जायतें. खंय थावन स्टार्ट करचें. हांगा तो जेस्विटा क्रास्ता. जेस्विटा क्रास्ता. जेन्विन ओलिविया क्रास्ता. प्रिन्सन क्रास्ता. जॉयस्टन क्रास्ता. लरन प्रिन डिसोजा रिया बियाना क्रास्ता. शाइना मिशेल क्रास्ता. मेबल रियाना डिसोजा. प्रिशल डिसोजा. व्हेरी गुड. तुझें नांव काय मा. सियाना. सियाना. वाव. लेविन जोशन क्रास्ता. विन्सिटा डिसोजा. तुझें नाव गुड गुड. लियॉन जॉय. व्हेरी गुड. नाव काले. नाव काले. लिओन. पियोन. फ्रियोन. व्हेरी गुड. ओ लेनिशा क्रास्ता. फेविन लाइना क्रास्ता. तुझें नाव काले. लियोना. लियोना. आता हांगासर ताचे संतोषान वांटेली जाल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणून म्हणूंक रिशोना आशेता. आता रिशोना तुजो वेळ. म्हजे प्रणाम. आयचो भोव आपुरबायेचो दीस फावो केल्ल्या मोगाळ मोरी मायेक हांव अर्गान दिता. म्हाका मोगान सांबाळच्या म्हज्या डाडा मम्मी आनी भाव रियानाक हांव सदांच आभारी जावन आसा. सदांच म्हजी जतन घेवची मोगाळ आबा माय फावो केल्ल्याक हांव दन्या देवाचो उपकार बावरता. म्हजी पदन विशेंती मामाक मोदोर्न बेबी बायेक हांव थँक्स म्हणटा. पयल्या कुंभाराची दुतन अर्थबरीत रितीन शिकयल्या सिस्टर क्रिस्टल्ला आनी पाविंता टिचर तुमचो प्रत्येक उगडास काडटा. म्हाका शिकाप दिल्ल्या सर्व टिचरीचो हांव उपकार बावरता. म्हाका सदांच सांगाता दिवच्या चिन्ना आनी मुन्नीचो आनी म्हजो मोग करच्या जोसी जॉयल दटूक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका सदां उत्ती मार्गदर्शन दिवच्या सिस्टर आंटी लता, सिस्टर अर्पिता, सिस्टर तेरेसा, सिस्टर जेस्मिता आनी सिस्टर सुप्रिता तुमकां थँक्स. आयच्या म्हज्या पयल्या कुंभाराच्या कार्याक येवन म्हाका आशिर्वाद दिल्ल्या तुमच्या सर्वांचो प्रत्येक जावन पेरियर कामांचो हांव उपकार बावरता. सर्वांक हांव आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. ओके. रिशोना ताच्या मोवाळ उतरान देव
सर्वांक देव बरें करूं म्हणला आनी तशेंच गुलाब दिवन सर्वांक मान केला. रिशोना तुजें जिवन नंदन जावं दी, बरें जावं दी आनी परत हांव तुका कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा, अभिनंदन पटयता, तशेंच पारपी पटयता. ओके, आतां रिशोनाची व्हडली माई मुखार येता, ताका आयकुया. सरप्रायज. ओके, आमकां हें सांगूंक वचना, तिका जस्ट बसून आयकुनचें. म्हज्या नातरांनी सांगचें म्हाका काणी सांगी जे मायन काणी सांगे जे म्हूण सांगचें तोल सांगचें म्हाका विद्यावशी बरी कांय हांव शिकोवना सेड न्ही मागीर आदींची काणी आयकूंक बरी जाता. तूं एक काणी सांगता गे. आं जाय पुता सांगयत नगले केसे काणीन तुमी कान दी हांव सांगता पळया. तुमी एका गांवांत एका रायाक 8 जाण भुरगीं आसलीं. कितलीं भुरगीं? 8 भुरगीं आसलीं. त्या 8 भुरग्यांत 7 चेडे 1 चेडू. तो 7 जाणां भावांक 1 भयण. कितली? 1 भयण 7 जाण चेड्यांक. तो तांकां आनी आवय बापायन सांगलें गे तुमकां एक कडेच नांवकू गेल्यार जायना. मागीर कालें करचें तुमकां एका भुरग्याक एक तेले घेरीचे आनी एका भुरग्यांक एक तेले गेले. 8 भुरग्यांक 8 तेली. तशें एक दीस व्हडलो भाव नामकोताना व्हडल्या भावाचे तेले गेलेजी जाला. तो आंगलेकान देवलो फाटीत आयलो. तर मम्मीन विचारलें तूं नालोय पुता? ना मम्मी हांव नांव ना. कितें नांव नाय? म्हाका नांवक इल्लें उगोवन जालें. कित्या? तूं जोयना गे. जोयना? सांग पुता आनी जोर घेता गे मम्मी. फाटी पप्पा आयलो गे. पप्पा विचार तूं जेवलोय पुता? हांव नांव ना पप्पा. जेवचें कशें हांवें नाय नासतना. काल सांग आमचे कडेन नांगले गे. हांवें बेजार जाली गे. सांगता मम्मी सिनिये काल गोत्ताच हाय म्हज्या थेल्यांत उदक गेलें जाला तें हांव नांवक देंवना आनी काल घेरीजे. तो हांवें मम्मीन सांगलें गे तूं तुज्या भयणीच्या थेल्याक वचून नांवको. हां जायत मम्मी वता सांगलो गे. गेलो गे सीदा वचून वस्त्र पुरा कान दवरले गे. नांवक देवलो गे. तो नांवक देवताना ताच्या पांयांक एक भांगाराचो केंस सिरकलो गे. तो केंस कांगून सीदा येवन फाटी येवन न्हिदलो गे. तो मम्मीनी पप्पा थंय आयलीं गे. मम्मीनी विचारलें तूं नालोय पुता? नांव ना. कित्या? हांव नायना आज. सांग पुता तूं जेव आमी जेवना. फाटी आलसेन आलशेरन सांगलें कितें मम्मी म्हाका भांगाराचो केंस नाला एक तेसल्यांत चेडू म्हाका काजार जायजे. तशें जाल्यार मात हांव नाता जेवता सांगलें कितें. हो ताका तूं कितें भियेला जेव तूं. आमी तूं चेडो सोसून दुगोता तूं जेव हांगा नांगलें गे. तूं जेव पुता नांगलें गे. ते मस्त मनीस कुडचोन चेडू सोदूंक गेले गे. हे गेले आंगा भांगारा केंसांचें चेडू आसाय. आंगा पितुला केंसांचें चेडू आसाय. आंगा भांगारा केंसांचें चेडू आसाय. केई सोदल्यार चेडू मेळना गेंका. आकाश सेलोन सेऱ्या गेल्यांक पुरो जालें गे. आनी घाले घेतचे फाटी तायले गे चेडसून. तुला विचारलें गे चेड्यान पप्पा चेडू मेल्लें पप्पा? ना मम्मी डे सर हांवें पळोवना. मम्मीन पळयलां ते मम्मी चेडू मेल्लें? ना पुता चेडू मेलो. तेर हांव जोयना नायना हांव हांगा घट्ट न्हिदतलो आनी सांगता गे तो. आनी खाल घेतचें ना हांव जोयना हांव नायना कांय करिना म्हाका भांगरा केंसाचें तूं चेडू जायचें नांगता गे. तोलो मम्मी नांगलें गे तुज्याच तूं भयणीक काजार करून दिया. हां जायत यो बरो आसलो गे नालो गे जेवलो गे. बारीक कशी जाली गे. म्हाका भांगरा केंसाचें चेडू मेल्लें न्ही म्हणून हांगा पुरा हाडटानी बरो घाली गे. तांणी मटो केले गे रांदप केलें गे रोसाची तयार केली गे पुरा केली गे. तशें आदल्या कालांत क्रिस्तांव आप्पे केली गे. आप्पे कोता जाता तुमकां? आप्पे हां तशें आमच्या घरा आप्यांची कायल ना गे. ये चेडवाक हांवें पण सांगलें तूं त्या घरची वचून आप्यांची कायल हाड पुता हांगा पुरा तयार जाता नांगलें. जायत मम्मी हांव वता नांगलें. चेडू गेली गे सोदून आप्याच्या कायली. तो लेग माजर आड बसून सांगता गे बोल्ल्याच्या आड ची बाबोयने काजार जातात. ची बाबोयने काजार जातात सांगलें. तो मुखार आनीक प्राय येवन तूं व्हडली माय येता गे. त्या व्हडली मायरे ह्या चेडवान विचारलें गे माय ते काले सांगता माजर तें गे पुता तुमी भाव आनी भयण काजार जातात तामाशे करता तुमकां. ओय गे ओ म्हाका बेजार जाता व्हडली माय काल करचें हांवें. ताका तूं कित्या पुता भियेलाय? हांव तुका एक बी दितां. ती बी ह्या बांयच्या काट्यार घाल
ती किरलो नेताना किवसून तू तू बसून काले सांगायचे तू सांग वाड वाड साताने रुका वाड वाड साताने रुका वाड वाड साताने रुका सांगलं गे सांगून देवाचं सरसीन पावलं गे ते एक दिवस देव सांगता गे म्हणजे इल्ली पाठ करपी बुता म्हणून करपिली गे करपून जाताना देवाची पाठ तेंड जाली गे तर देवान विचारलें काले बुता तू रडटाय म्हाका मम्मीन डॅडीक पळयचे हो ताका तू रडोवचें कित्या तू कोठेवर पावयता सांगलें गे ताका देवान एक गोंठेक सुतू घालें गे सुतू घालून तेंडल्याच्या माठवाच्या मुळावर देवेले गे हांगा घरा बारीक गमत जाता गे हांकां बेजारी जाली गे आमचे चेडू गेले येवना खंय गेले म्हूण नवरत पळयता गे पळय मम्मी आमचे हांगा णव व्हंकलांक सांगा सांत धांवन आयली सकट धांवन व्हडली एक भांगाराची पेट हाडली गे तांणी त्या बेंगाराच्या पेटेन बंद गेले गे ह्या चेडवाक बंद गेले बरो एका रुमांत दवरली गे ही पेट उत्ते गेले रोसाक जाताना काडटाना त्या भांगारा पेटेचे भितर चेडू नांगे चेडू खंय गेला कोणाक ते तुमी सेकड्यांनी वचून पळोवन येजे गे भांगारा पेटेन चेडू आसाय म्हण सुपर ने आता एक मनोरंजन कार्यक्रम सियोन आता न्हू सुपर डान्स आसा गई
बरं झालं जायचं थँक्यू. ओके. आता येस आम्ही आता या कार्याच्या अकरेच्या हंतर असाव ते जाऊन असा जेवणाचे आशीर्वाद बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेश्वर बापा, आज रिशोनांच्या आत्मिक संतोषात वाटणुकीच्या या कार्याच्या जेवणांचे तुझा आशीर्वाद घाल. हे जेवण सेवल्यावरवी आमचो संतोष आणि मायामोग वाढव. क्रिस्त आमच्या समयावरवी आमेन. शेर पदवीदार बाप्पा, आमकां तूं दिताय त्या खाणा जेवणा खातीर विशेष जावन एमकरिस्ताच्या जेवणा खातीर तुका अर्घां दिता. आमचेर ह्या जेवणांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. आमचे मदलो एकवट आनी मायामोग सडय. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या जेन्ना पवित्र जावं जी राज आमकां येव, तुजे कसर गा जाता तशी संवसारांत जा. नमान मरिया कृपेन बदले समितीचे सांगाता श्री आमी ते तू सदैव आनी सदैव पॉलचे कुशीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. रेशनाच्या ह्या पहिल्या कुंभाराच्या कार्यासंदर्भी हजर जाल्ल्या तुमकां सर्व समेस्तांक मोगाचे जेवणाचे उदार. Shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
smaka nakayuni pusta maka rakta maka bena kite stowastana suni musogori hauta chisheli kedin smaka nakayuni
DJ Sujay. भुरग्याचे